बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी, आमेन. पवित्र आत्म्या म्हाका बळ दी, कृपा दी, आधार दी. ही सगळीं उतरां जीं येतात उलयता, हांव उलयता तीं तुजीं उतरां जावं आनीक वचोन सगल्या लोकांक ताचो फायदो जावं. जो लोक आयज पुर्यान जो काळुखांत आहा, सगल्या वायटांत जो लोक रेवडोन आहा, तो सगलो लोक तातूंतलो मेकळो जावन बरें बरें आनंदभरीत जिवीत तें सारूंक पावूं. आमेन. पवित्र आत्म्या, हो व्हिडियो जो कोण दुसऱ्यांक धाडटा तांचेर तूं कृपेची देणी वता आनी तांची सगळीं कामां जी आडोन उरल्यांत वा तीं फुडें फुडाराक करपाचीं आहा तीं तूं फुडें वचोन सगळीं ताचीं कामां करून दी. पवित्र आत्म्या, जो लोक आयज हो व्हिडियो फर्स्ट टायम आयकता तांकांय कृपा दी, तांचीं कामां करून दी आनी तांकांय तो फुडाराक दुसऱ्यांक धाडपाकूय तांकां बळ, कृपा आनी आदार दी. आमेन. आयज जावन आहा 14 तारीख, 13 तारीख उतुराची. काल बार जाली म्हणटच आमी काल चोयतालीं, काल पयर देखून आमी चोयतालीं. मेन म्हणटा तें काजारी जिवीत, कित्याक थिंगसान मागीर आमगेलो घराबो कोमेस जाता आनीक पिळगी आनीक जनरेशन म्हणटा तें आमगेलें देवान सांगिल्लें ते भाशेन वाडोता. आनीक जरी तर तें मूळ तर सारकें ना जाल्यार तो रूख बरो हाडपाना. तें मूळ तर पोंदा हातोर मेळ जाल्यार तें झाड बरें आडना, तें मागीर इजोता झाड. आमी बिल म्हणटाय मागीर चोय पाड तेजी वच नाय, मागीर मोत्ता देखून तें बरें हातराचे जमनीचेर जर आमी रोयल्यार ती रोवपी जायना, रोखडी मोत्ता. आमी मेली म्हणटाय चोय, कित्याक सकल सगळें हातरोट आसता. तेश कोन तो काजारी जिविताचें आमगेलें मूळ तर देवा गोटी ना, देवागे उतरान देवा प्रमाण चल ना जाल्यार सगळें प्रॉब्लम तेका लागून जाता. तें माजी तें काजारी जिवीत हालोता आनी आतां जायतीं काजारी जिवीत मोडटाय, तेंय चोयलें तुमी, मोडटाय तेंय चोयलां. म्हणून तें सगळें मेन प्रॉब्लम आसा हिंगा. तें तुमकां म्हणटा तेशें करून माय पायक बोट दाखयता म्हणल्यार तेंच प्रॉब्लम तें. कित्याक भुरगीं तर मिलाग्री आनीक लोकां आदार करतालीं जाल्यार, देवा कृपेन तूं आहलीं जाल्यार हें जावपा पावपा नासलोलें. म्हणटच आमी आतां हेजेर मुखार या. आमी काय आमी पयर चोयलां, जीं नवीं चेडूं काजार जाताय तीं तेणी आपलो घराबो कितकोन हो न्यायालो घराब्यानी भितर सरलें पळय तो कितको सुखी करपाचो तें आमी चोयलां. आनीक काल जी पळय घर सोडून गेलें, ऑलरेडी फ्लॅटां बी रावताय माय पायक सोड, आनी तेंका माय पाय घरा कडेन कोण ना, आनीक भाव ना, भयण ना, कोण ना चोवपा, आनी ती सोडून गेलें म्हणटच तेंगे कायदो आसलो घरा रावपाचो, पूण ती सोडून गेली कित्याक घरांतूच काम करपा पडटा, माय पाय सांगता तें आयकपा पडटा, आमी किर्यादां म्हणटाय ती. एश कोन्नू देवागे संबंद ना जाल्यार आसलें आत तें पत्त्या पत्ते दिवपाचें जाता तें, तें आनी म्हाजी चूक ना. जेजून देखून डायरेक्ट म्हणलां, faith without action is dead म्हणलां इंग्लिशीन. म्हणटच तुका भावाट जायत आहा आमगेलो, पूण तो उजार कोन जाल्यार कितें जालो, तो मेलो, तेजो उपयोग ना, हें ना, तेजें फळ मेळना आमकां. तें भावार्थाचें आहा भितर, पूण मागीर एशें कोन्न पत्त्या पत दिलें म्हणटकीर तो भितरूय चिड्डोन आसता, तो आनी वयर सरपा पावना. हें आमी काल चोयतालीं. म्हणटच हीं पड कोण फ्लॅटां गेल्या हीं तेंका हांवें 6 म्हयन्या भितर येय म्हणलां रिटर्न, कित्याक तुमी जाणाय ती फ्लॅट कांय ती घरा भाशेन वर्सां वर्सां पिळगे तोकपा नाय, ती ती एक दीस मोडपाची. फ्लॅटां अमकी गॅरंटी आसता, दुबाय बी चोयले जाल्यार 20 वर्सां गॅरंटी दिताय फ्लॅटा, तेजे उपरांत मोडटाय. आतां ती गोंयची गॅरंटी कितू वर्सां दिताय म्हाका कांय खबर ना म्हाका, पूण आसूं, ती ते बिल्डरांनी ते सगळे चोयन घेतले. आनीक कोण फ्लॅट हेजे मुखार घेताय ती मातशें सिंतीत दवरयाय, फ्लॅटां गॅरंटी तूं घरा भाशेन ते सासणाचे सासणां तुका रावंक मेळपा ना. आतां आमगे चोय मायन पायन शेपान शेमायगे देखून घरांत लोक रावन न्हू आजून रावता, आनी ती मोडपाची ना कित्याक म्हटली जमनीची आहाय न्ही ती. फ्लॅट कितें, फ्लॅट एक बुन्यादीचे कितू फ्लॅट बांदताय वयल्यान जाणाय तुमी, ती आनी चड ते तोकपा नाय, तुमगे ते पयशे मागीर उदका वचपाचे, ते देंवचारागे खबर त्यो फ्लॅट घेवप म्हणल्यार. गोंया माय पायगे भाट आसतना फ्लॅट कित्याक घेवपा जाय? यो आतां हितूले लाख 4 मिलियन 40 लाख बी पडटाय आतां फ्लॅटा. आदी म्हूण तूं 20 वर्स फुडें 3 लाखां मेळटा म्हूण तूं तेदो देखून ते 3 लाख व्हड आसले, आतां 20 वर्स देखून बँका आसलो जाल्यार हितू जावपाचें. आनी ते आतां ते 20 वर्स फ्लॅटा म्हळ्यार ते लायफ काबार जायत येयलें आतां, आनी ते फ्लॅटा लायफ उलोवचें एशें करून ती फ्लॅटां ब्लॅटां घेवपाचें सोडयाय मातशें. आनीक तुमगेलें जिवीत न्हू सोरयाय ती फ्लॅट गेली मग तुमगे हिंगा थिंगा धांवलो तूं, तुका कितें तुजी वायट येता वो सासमाय मातशें त्रास करता तूं धांवल जाल्यार थिंगा तुमी देवा तूं भायर सोन धांवताय म्हणटकीच तुमचे त्रास हो आनी वायट ओडत तुमचे चड ओडतात. हिंग म्हण तूं शेमायक शेपायक आनी नोंडांक आनी देरांक बी तुवें मोगान तो ट्रीट केल्ली म्हणून तेंकां बरे भाशेन तेंकां वागलो जाल्यार आख्खो घराबो सुखी जावपाचो. आतां तूं भायर सोन गेलो म्हणटकीच सगळें तुमचें सगळें वायट आनी वायटूच काल सांगिल्लें तुमकां, तें बरें वाचून दाखयलो तुमकां कालचें. पर्वताच्या मुळां पुरान देंवलां, पाताळांत हांव बुडून पडलां आनीक ताच्या आडांबे म्हाका सासणाक बंद करून दवरतले. हेंच हें तुमगे जिवीत हेंच हेज्या मुखार पावनाय तुमी, मुगे तो उतर कोणाकू पावना, हेज्या मुखार आनी कोण पावपा नाय. हिंगा तुमी तुमगे फामिल्यो पिळग्यो काबार काल सांगिल्लें तुमकां म्हणटकीच मुगेलें उतर हें मुखार धाडयाय लोकां मनाचें उजवाड पडून दी. कोणू जावं ती आजून सोडणे देखून गेलो न्हय आनी ल्हान भुरगीं देखून सगळें आयक ती तें कितकोन जिवीत आमी देवा येणें कितकोन मोगान चलोन सगळें आदार करून भोंवपाचें तें तें आनी आनी कांय ना. तें ल्हान देखून भुरग्यान आयकिलें मग तें तिंत वायट कांय ना. तें फुडारा तेणें स्टार्टींग सान ल्हान नासतना सान भोंवपा तें भुरग्यांनी जाता तेदों सान तुमकां सांगिल्लें भुरग्यां तें जेजू मग तें तिनी शिकोयाय म्हणून तें सारकें शिकोयाय भुरग्यां. आनी मागीर कितें जाता चोय आतां कितें आतां जेन्ना मुगे उतर तेंकां आयकता हेचो हें जाता तेंगे जिवितांत. पूण ना तुवें सर्वेस्परा म्हज्या देवा म्हाका जिवो फोंडांतलो भायर काडलोय म्हणटची आतां तर तुवें उतर आयकिलें आनी देवां येयलीं जाल्यार तुमी ह्या वायटांतुली जें वायट तुमगे पिळगी वायट जावपा आसली तितू तुमी भायर सोन येयले जाल्यार म्हाका जिवो फोंडांतलो भायर काडलो म्हळ्यार कितें तुका नवें जिवीत मेळटा आयज सान. आनी एक दीस जात तूं बेगीन म्हाजेर तुमी वसाय पोतून घार वसाय फ्लॅट ब्लॅट हिंकी आय तें सासना कांय तोगपा न्ही फ्लॅट कितें भुरग्यां तुमगेलें कितें एक त्या फ्लॅटीक घरा कुडके भाटा कुडको पूण घेवन दवरे पूण कोंता न्ही आय तें तें पूण कोणा भुरग्यांक यूज करून कितें फुडारा तें कामां लागो तेंका पूण आनी घर काडपा मेळटलें भुरगीं तुमगे चड जालें जाल्यार येश करून तेजो पूण उपयोग जातलो. आनी तें फ्लॅट एक दीस मोडटलें कितू वर्स उरतलें चिंताय तुमी. हो फ्लॅट घेता तो मनशां मातशें पूण चिंतप ना सोद म्हाका गोंयकार पण फ्लॅट घेताय तेंगेली मत सारकी कितें जालें म्हाका कांय कोण ना म्हाका ही फ्लॅटां पड गोंयकार गेलो आहाय ती तेदोणा. आतां चिंताय तुमी आतां म्हारगाय आतां फ्लॅट जाले 40 लाखांनी, भाटां आहा 40 लाखांनी, घर काडो आनी 40 लाख लागताय आनी आनी एक 20 वर्सां तुमगे फ्लॅट मोडलें 40 वर्सां मोडलें तेदोणा एक भाट घेवपाक 1 कोटी लागतली, एक घर घेवपाक आनी कोटी लागतली. तेदो मागीर तुमकां पयस येतो खंयचो, तुमी जातली जाणटी चेड्यान हें घर काडलें चेडवान काडलें तुमकां अन्याय जाय मागीर कितें करतली न्ही तुमी आनी वतली केश तुमकां ती. तुमी तो हितू वायट करून फ्लॅटां गेलो तुमगे भुरगीं तुमची पाय जातली म्हूण सांगिल्लें तुमकां. ती म्हटली तुमगल्या फ्लॅटां रावाय हिंगा मोराय फ्लॅट मोड आमी कितें कोतली काय म्हटली ती जीव पोटींग वसाय म्हटली ती. मागीर सेनातोरी आनी हुंय थिंगा थिंगा मागीर वचपा तुमी जीव पोटींगा. हें केन्ना चिंतले तुमी? रोगता फोर्स आहा ताकीद आहा मग तुमी उडताय पयशे आहाय म्हणटाय तुमी बँक एक दुयेंस लागल जाय एक ऑपरेशन आतां जाय चोय 50 40 50 लाख जाय आनी 20 30 40 वर्सां कितू जातले ते चिंतले तुमी कोटी जातल्यो. मागीर तुमगे त्यो कोटी तुमी राव म्हटली or ऑपरेशनां म्हटली गोबायल दोग जाण आहाय तुमी एक एकले 1 1 कोटी म्हळ्यार 2 कोटी जाल्यो. आनी तुमकां दुयेंस येतलें तुमकां तें चुकपा ना, तुमी बरें भोगपाचें ना, दुयेंस येतलें 100% शुवर. हे पळय पयशे तुमी आहाय म्हळ्यार दुयेंसाकू मोडपाचे ते आनी तुमी रावपा आनी चेड्यान चेडवान तुमकां घरा व्हरनाय जाल्यार तुमी आतां रावपा तुमकां मोडू मेळपा नाय. चिंत्याय चिंत्याय हें इजी हें मॅथ्स आनी व्हडलें सायंटिस्ट जावपाक गरज ना, हें बेश्टें चालती वस्तू ती. म्हणटोची आतां तुमी सगळें सोण परतून घार वसाय एक दीस वसाय बेगीन वसाय 6 म्हयन्या भितर वसाय इजी तें व्हडलें तितूं कांय करपा नाका. लॉज लॉज म्हणटा ती घेवन राव नाका. लॉज म्हळ्यार एक इवल स्पिरीट एक वायट आत्मो तो लॉज म्हणटा ती. लोक आतां आड्यार कितें म्हणटलो आमी घर सोडून गेल्ली तुवें फ्लॅट गेलोले सगळे वाड्या लोक इनॉग्रेशन आयलोलो आनी आतां फ्लॅट हिंकून येताय लोक कितें म्हणटो आमकां चोय ही भिकार जाली गोडी हांगे पयशे काबार जाले आसतले तेका लागून फ्लॅट हिंकताय परतून मागीर पागे घरां येताय चोय करीत तो भोगीत म्हणटा तें आतां ती भोगताय ती केलो तें कांय प्रॉब्लम ना. देवान तुमकां ऑलरेडी भोगशिलें लोकां मार झोक हो लोक हेसो मोडटलो पातकां तूं मरपाचो चेंज जायना जाल्यार. आनी हे I तूं लोकां काय तुमकां कांय पडलो ना. तुमगे फामील, तुमगे पिळगी फुडाराची 100 पिळगी म्हूण सांगलें तुमकां, इतल्यो पिळगेचें तुमगे वायट देंवतलें. आनी तुमी लोकांगे आयकोन लजे लागोन तुमकां येयनासतो रावलीं जाल्यार तुमकां तेंच माजी तुमकां आनी बरें येवपाचें ना. तुमी देवा भितर सराय आनी ते फ्लॅट हिंके कित्याक फ्लॅटा तुमकां सांगिल्लें तेका वालोर ना, थोडे वर्सां ते मोड पडटलें. म्हणटची तुमी येयाय, तुमगेलें जिवीत बरें जातलें, माय पायचे मदीं मोग वाडटलो. तो हिंगा तो मोग म्हणटाय तो फ्लॅटां तूं कंटिन्यू कोण नाकाय बरें देखून जाल्यार कोंतान घारे येयाय, तुमगेलो तो मोग दाखोवन सासमायक सासपाय भितर मोगान भोंवन तुमगे घरांतू माय पाय तेंचे दोगांचो माय पाय चेकोट जायन येश कोन्न एक म्हणटाय सुखी घराबो, एक म्हणटाय होली फॅमिली ती डिसकंटिन्यू आनी ती तशी मोडल्यो दोन नाकाय बरें. तुमी बरें देखून जालें जालें फ्लॅटान देखून तुम तो देवा भितर सोली मिलाग्र कोताय राव नाकाय फ्लॅटां हिंके येयाय, तें फ्लॅट एक दीस मोडटलें. आनीक तुमी तो येयल जाल्यार तुका सांगिल्लें आतां माय पायचे दोनूय घराब्या माय पायचे मदें एकवट वाडोवन मोगान भोंवन एश कोन जावपा जाय आमगेलें जिवीत संवसारांतलें. तेश कोन तो जायना जाल्यार इफेर्न लास्टा एंड तो एंड मागीर थिंगा तें इफेर्न एंड. जेजून पडे केलां, जेजू कितको पवित्र मन गेला तेश कोन तो आमी मन आमी आनी इफेर्ना पावपा नाय, स्वर्गार पावपा नाय. जेजू स्वर्गार पावपा नासलो, जेजू तो पवित्र मन जाल्यार जेजू आनी कितको स्वर्गार पावपाचो. जेजू देखून ताळणी घायल्ल्यो देंवसारान वयर हेजे ऑन दोंगराचे ऑन तेका उडी मारी म्हणलें तेणें, एश कोन ताळणी घायल्ल्यो त्यो जाणाय तुमी, त्यो माजी घेची म्हूण तूं. तेणें देखून ते देंवसारान नाकारलो. एश कोन आमी नाकारून आमी फुडें वचपा जाय आनी तेन्ना आमी स्वर्गार पावतलीं आनी जिविता संवसारान देखून आमी बरें जिवीत भोगतलीं, सूख भोगतलीं आमी सारकें. हेका लागून न्हू तितून राव नाकाय, चेंज देखून तुमी जालीं जाल्यार येयाय, तुमगेलो मोग दाखोवन दिवपाचो. You will be know by your love म्हूण सांगिलां बायबलाचेर. आमगे कॅथोलिकाच्या मोगा मोगा लागून मोगा चोयन लोक जेजू मानतलो, जेजू मोग कितें तो तेंका, जेजू कोण तो तेंका कळटलो. एश कोन सारकें बरयलो आहा बायबलाचेर. म्हणटच आमगेलो मोग आमकां मेळ्ळो म्हणटा आमी लिपोवन दवरून शिरी, पूण आमी तो मेन आमगे घरांत मनशां भितर पयलीं यूज करपाचो मेन. आनी तुमकां सांगिल्लें घोडे तुमी आज येयलीं कोण फ्लॅट सोडून गेले ती आज एकले व्हिडिओ आयकून देवा येयली म्हण तूं ओ गोवा येयलो कोण मोडे व्हिडिओ येता तेणी आपल्यागे आख्खो घरा चेंज करपाक तुमकां सांगिल्लें 6 म्हयन्या वयर लागपा न्हय. कितलीं भुरगीं आसूं बायल आसूं गोवा येयलो ना म्हणटा गोवा आसूं 6 म्हयन्या वयर लागपा न्हय तुमकां चेंज जावपा सगळ्यां. इजी तें फकत मोग वसोवपाचो घरां मोगान भोंवपा जाय. तें चोय दुसरी मागीर चेंज जाता. अरे मामी अशी आसलोली, मामी तूं राग कोत्ताली हेंचे आमगेले ग्रॅनीचे ग्रॅनपाचे कितको चेंज जाल तो ती. एश कोन मागीर भुरग्यांक उमशीक लागता एश कोन चोवपा मागीर ती येता मोगान वय आवय तूं बरें आमी हें करया. मागीर घोव म्हणटा आगो तूं हेसो आहलो मुगो तेसो आहलो आतां केस कितें जालें तरी. मागीर घोवूय मागीर रेडी जाता चल या आमी तूं कोत्तें जालें चल देवागे जा देवागे सारकी खबर ती आमी या परतून या घरा चल बरें जालें. एश कोन मुखार सरपा जाय. मुखार 6 म्हयन्या भितर जाता तें काम तें आनी तुमकां आनी सांगपाक गरजूच ना. एकलो तो येयलो 6 म्हयन्या भितर तुमी वसाय परतून घरा फ्लॅट ब्लॅट हिंके आय तें आनी पयशे आय ते बँकान घालनाकाय भाट भाट घेवन दवरया आनीक. आनी एश कोन तुमगे भुरग्यांक फुडारा उपकारतलें. एश कोन चिंतून भोंवाय देवा कृपेन भोंवाय. पोत्ती उडना मारली म्हणटकच तें मागीर तुमचें पोत्त फायर बॅक फायर जाता तें मागीर. एश कोन आमी काजारी पळय आहाय ती आतां सारकी बरी जायन परतून येया आनी कोणा लॉज नाकाय तुमी लॉजपाक कारणूय ना हिंगा लॉज पूण देंवसरा गेलें. लोक तुमकां पोसना जे पयशे पळय पयशे येताय वो तूं भाट घेताय वो घर काडटाय ते पळय ते सगळे देवा गेले. All good things come from God बायबलाचे सारकी आहा. जी बरी पळय आमकां वस्तू आमकडे आहाय वो बरी वस्तू आमकडे येताय जिवितां मेळ्ळ्याय त्यो सगळ्यो देवा गेल्यो. बरी माय पाय मेळ्ळ्याय बरी भाव भयण मेळ्ळ्याय हें सगळें देवा गेलें. All good things come from God. म्हणटची देव जेन्ना आमकां सगळें दिता ह्या शेजऱ्यांक शेजऱ्यांक खबर तुमकां कित्याक पळय तुमी सोडनूय ताचो चिंतून नाय शेजारी खबर खबर कोतली म्हणून तेदो लॉस दिसनासलो तुमकां. आतां लॉस स्वता परतून येवपाक ए लॉज बॉस सगळी सोड्या हें देवागे न्ही. तुमी जरी तो देवा येयले म्हणटाय जाल्यार ही लॉज थिंगा तुमकां ब्लॉक करून दवरपा ना केशी तेजे कोट्टो तुमकां तुमी देवा सारकें येयलो ना मग कित्याक म्हूण मिसींग आहा तेदोणा म्हाका फोन करयाय ना जाल्यार म्हाका मॅसेज घाले कित्याक म्हूण करयाय तुमी कसली आडकूट दिसता कितें स्वता परतून घरा वचपाक म्हाका सांगाय. सगळें थाऱ्यार उडोवया थिंग घराको कितें आडकुडी आहा म्हणून चेड्या गेल्या ती क्लियर करया चोया कितको ऑप्शन कितको उगो आहा तें ऑप्शन. पूण कोंतानो मोग जावपाकूच वचपाकूच जावो आख्या घरा घोराब्यांत. ना जाल्यार तुमी हो मोग सोडून दुसऱ्या बरी करपा वयचाय. तूं म्हणटाय मिलार कोताय हें कोताय, पूण हें तो मूड आहा तें तुमी सारकें केलो ना, ती तुमगे आडकुळी आहा. ह्यो सगल्यो आडकुळ्यो आमी सारक्यो जिवितांत सारकें क्लियर आसपा जाय. जेन्ना एक ट्रेन येता चोयाय, तुमी ट्रेनीचेर बसली आसतली, एक ट्रेन येता, एकू ट्रॅक आहा आमगे गोंयांत जाणाय तुमी, एक ट्रॅका वयल्यान ट्रेन येता तेका ग्रीन सारकी ग्रीन सिग्नल दिताय ती ट्रेन सोडूं, ना जाल्यार मोदी दुसरी ट्रेन येता म्हण तूं ती एका ग्रीन दिनाय, रेड आसता, ती दुसरी ट्रेन येवन तेगे जाग जाव पर्यंत ती ट्रेन रावता थिंगा. ना तेक सोडली जाल्यार वाटेर एक्सिडेंट जातलो, दोनी आडटल्यो एकमुखा. एश कोन्न आमगे जिवितांत तूं सारकी ग्रीन सिग्नल आसपा जाय, तूं स्वर्गार सारको वयतो जाल्यार. ना तूं संवसारांत कितल्यो मिलाग्री केल्यो आनी तुगे मोदी ब्लॉक आहलो म्हण तूं तूं हेका हें करूं ना, तेका केलो ना, ती तुगे दुस्मान आहा, हें आहा तें आहा, एश कोन्न तुगे ब्लॉकांचेर तुका ग्रीन सिग्नल मेळना. मोदी तुगे ब्लॉक आहा वाटेचेर रेलीचेर. म्हणटोच आमी सारकी सारकी मेकळी सारकें क्लियर करया. तुमगेलो मनान दुबाव बुबाव दवरनाकाय, ना आमगें जालें इतलें केलें आमकां पुरो, इतल्याचे आमी सुखी आसतलीं ना, इतल्याचें आनी मग कांय ना. सारकें जेजू म्हळ्यार सारको पवित्र, सारकें पवित्र जावपा जाय. तें आमी सारकें तेका लागून हें बारीक बारीक पळय आहाय ती आमकां चालती वस्तू दिसताय. तें सदां सांगत तुमकां हांव, हेजेर आमी मार खाताय आनी आमगेलें जिवीत आनी आख्खे पिळग्यो, 100 पिळग्या आमी त्रासां उडयताय आमी गोबायलां दोग जाणां. तेका लागून फॅमिली सारकी इम्पॉर्टंट. होली फॅमिली म्हणटाय तेका आमी. होली फॅमिली जायतो रेस्पेद दिताय, मान दिताय. कित्याक होली फॅमिली ना जाल्यार आमगे घोराबे आनी कांय वालोर ना. सगल्यांनी डायरेक्ट तुमचे हाटाहाट सगल्यांनी इफेर्न वचपाचें. होली फॅमिली करप सारकें गरजेचें, तें पयलें आयकाय. यार सगळें सोडयाय, हिंगा थिंगा भुरग्यां कराटे फुटबॉला आनी डॅन्सिंगा हिंगा थिंगा घेवन वचपाचें सारकें सोडयाय आनी हें घेवन वचाय सारकें. पयलीं होली फॅमिली करयाय आनी भुरग्यां पळय इस्कॉल कितें आहा तेंच शिक दी आनी बरी खूंय नॉर्मल जाग्याचेर कामां लाग दी. एश कोन्न जिवीत जाय तितलीं हाडकामां बी आमकां नाकाय. कॅथलिकां म्हणटाय तें सारकें जिवीत सोंपें. तुमी आगवाड कोन्न दुसरे लोकां परस तुमी कॉम्पिटिशन मारूंक वताय कॅथलीक जायन. यार लोक म्हणटा मात्ताय कॉम्पिटिशन कित्याक तेंका आनी उपाव ना. आम कॅथलिकांक कांय करपाक गरज ना. तुमकां बोटी एग्जाम्पल सदां दिता दवरया, तुफान जालें तें, कितल्या संवसारांत तुफान जालो हांवें, कोरोना वायरस कोवीड देखून तुमकां सांगता कॅथलिकां न्ही लाग ना तें. तेका लागून तुमकां जाता तितू बेगीन सांगता, आजून चान्स आहा तुमकां. तो कोवीड आजून लागलो ना, बेगीन येयाय देवागे उतरां येयाय, सारकी होली फॅमिली करयाय. तुमकां कोवीड लागपाचें ना. ना जाल्यार तुमी हेरां भाशेन न्हू ते शीस धांवन उचांबळ जाल्ले बोट बुडत मो तुफाना लागून. एश कोन्न तुमगे आमगे कॅथलिकांगे जिवीत तें जालां. डेली न्यूज चोयताय, कितू मेल काय, कितू पॉझिटिव्ह जालें काय, हुंय जाला काय, खुंयची रेड झोन आहा काय, हुंय लॉकडावन कोताय काय, हें आमकां कित्याक पडलां? आमगेलें जिवीत सारकें जेजू न्हिदोन आसलोलो तुफान जाता शांत आसलोलो सारको. आमकां हें तुफान आनीक भुरग्यांक काम कितें मेळटलें, कितें मेळटलें आनीक हुंच पोस्ट मेळटलो आनी कोण इंजिनियर जातलो, दोतोर जातलो, तें देखून कांय करपाक गरज ना. नॉर्मल तेंकां शिक दी, जेजूगे मोत तेंकां येतली, बरी बरी शिकतली ती. ना न्ही हांव म्हणना इंजिनियर दोतोर जावपा नाय म्हणून, जेजूगे मोतीन ती आनी बरी जातली. तुमगोडे इंजिनियर दोतोर करून शिकता आसतली पूण तेंगे मोत ना, तेंका बाडी कितें करतली, ती बाडी फेल जाताय. पूण देवागे येयल्यार फेल जावपाक तुमकां ना चान्सू ना. त्या तुम चिंती नाकाय लो मार्क्स आनी फेल जावपाक भुरग्या चान्सू ना. देवागे इंतू तुमी येयलीं सगलीं, हांव सांगत तेश कोन येयलीं जाल्यार फेल जावपाचें आनी लो मार्क्सांचे चान्सू ना. फकत इंजिनियर आनी दोतोर जावपाचे तें सारकी गॅरंटी, बरे मार्क्सान पास जातलीं. आनी हांव एक फामिलीगे देखून जाणा, दोगांय एक चेडो आनी एक चेडूं तेंगे म्हणटू ती देवान आसलीं पयलीं, दोनी भुरगीं आसलीं. आतां ती देवां येयलीं आनी जाणटी जालें म्हणटू ती आतां तेंगे चेडे आनी चेडूं इंजिनियर जालें, इंजिनियर न्ही सॉरी दोतोर जालें दोगांय. कित्याक तेंगेलो पाय सारको कॅन्सरा मरपा आसलोलो फाटीं, तो सारको कॅन्सरा तो बरो जायन येयलो आनीक आतां ती दोगांय दोतोर जालें. कित्याक दुसऱ्यांगले माय पाय ती मरपा नाका म्हणटा एशें कोन्न कॅन्सरान सारको हें जायन कश्टोन. आतां तो म्हणटा साल्वा जालो देवा भितून. आहात बरें काम कोता. म्हणटोची येश कोन्नू आमगे भुरगे देवा येतरी तेंकां भुरग्यांगे मोत ऑटोमॅटीक वाडोता. कित्याक बायबलाचेर बरयलो आहा, you have a mind of Christ म्हणून. जेजूगेली मोत आमकां आसोतात. कित्याक तुमकां सांगलें आमी जेजू भाशेन आमच्या आनी देवा मदीं कांय फरक ना म्हणून. देवान तुमकां सांगिलां आपल्या रुपाचो आनी आपल्या सारकेलो मनीस करची मो. म्हणटच कितें डिफरन्स आहा सांगाय. हेका लागून तुमकां सांगोता हांव, मेन म्हणटा तें पयलें मुगेलें आयकाय दीस भोव आयकाय घालयाय घरांत टिवी आनी गेम्यो आनी कितें हें सगळें सांगिल्लें तुमकां डेली सांगो तुमकां सगळें मातशें बंद करयाय. तें तूं बंद करना तुमगे होली फॅमिली कितको जातली. हो कचरो तुमगेलो चालू आहा जाल्यार तुमगेलें कांय जावपा ना. आनी आमी चेडवांगे उलयले, दोन आठी उलयले आमी, जी काजां जाताय ती आनीक काजां जायन भायले आहाय ती. आतां आमी चेडे कितें कोतले काय म्हटलें तुमी, चेडे चोड म्हणटा या सोडून या बरें आहा, माय पाय त्रास कोताय. माय पाय कित्याक त्रास कोताय चेड्या गेली? कित्याक ती देवा गेल्या मोगा नाय. हें सारकें सिंपल हें सांगो नाका, सदां बोब माता हांव. चेड्यागे माय पाय चेडवा कित्याक सोतायताय, सुने कित्याक सोतायताय काजार जायना येतरी बारके चेडूं तें 18 वर्सांचें. हांवें सांगिल्लें तुमकां 18 वर्सांचें काजार कोरयाय आनी दोन नाकाय. 18 वर्सां बारकेलें भुरगीं तें तेका ती जाणटेलीं पिकलोलीं तें कित्याक सोतायताय भुरग्याक? कित्याक ही देवां ना, हेंचे भूत बसलो आहाय. आनी गोडे तेंगे मायन पायन देखून कितें गोडे आनी कितें म्हणटा तें सगळें केलां आसतलें, तें नांव घेना हांव. हें सगळें कोण तेंगे पिळगी तेश कोन वाडोवन येयलो आसलो आसतली ते तेंगेली आं गोवागे माय पायगे उलयता हांव आतां. ही न्हय भुरगीं काजार जाताय ती ती व्हडली तितू जाणटी न्ही ती 25 काजार आनी 25 म्हळ्यार 50 धरया, चल 50 जालें तेंकां माय पायक ह्या व्हंकल न्हवऱ्यांक गेल्या. म्हणटची 50 देखून ती एश कोन कित्याक वागताय जाय तूं, एश कोन जनवरां भाशेन कित्याक वागताय जाय ते सुनये कडेन? तुमी इतू 50 वर्सांत काम केलें ना घरांत, सुने तरी तुमकां काम करूंक जायना? कितें जालें हात धरले 50 रेमातीच पडलें? इतू मोद कित्याक मात तुमकां 50 कित्याक मोद मात तुमकां? चेड्याक हजार कित्याक कोताय तुमी ना जाल्यार? वयर घराचे बसोवन दवराय मुखार टॅरिसीचे ओल्ड मॅनाक बसयताय तेश कोन. व्हडले चेडे जातरी व्हडली नेट माताय तुमी, चेडो चेडो मो. आतां सुने तरी तुमी सुने कित्याक सोतायताय? तुमी ते रांदून घातलें तेश कोन रांदूं जायना तुमकां घरांत? ओके तेका बरें को तेका वागाय तुमी, तेका सांगाय यो बाय आमी कोरया आमगे डिशो, आमगे मामगे जेवण बरें जाता, मुगे जेवण बरें जाता, सगळ्यांक लायक जाता मुगे जेवण, सगळीं घरां म्हणटाय मुगे जेवण बरें जाता, चल तुकाय शिकयता यो मुजे बोले उबराव कितें हेल्प कर पियाव खातो. एश कोन मोगान आमी वागों जाय स्टार्टिंगा. आनी कोण नेणा वा कसली डीश तुका तेगे बरें लागना म्हण तूं तेका ते चेडवा हें कोता तुगे बरें जायना म्हण जेवण, तेका तूं तोंड मारता जेयता आसतो मेजाचेर. म्हणटच एश कोन जावपा शिरीपणा एकामुका मोगान न्हू आमी वाडों जाय. आनी तेका तुका जाय ते भाशेन जाय जाल्यार तेकाय मातशें शिकोवपा जाय तुवें थोडे दीस. एश कोन न्हू वागों जाय चेडवा बोले सुने बोले सासमायन. आनीक म्हाजे चेड्यागे प्रश्न येता आतां, चोड सून म्हूण जाल्यार चेडे कित्याक धांवत काय म्हणटाय आमी सुने फाटल्यान, तोय कापडा घुसपलो म्हणटाय आमी. कोण म्हणटाय आतां चेड्यागे माय पाय म्हणटाय, चेडो आमगेलो कापडा घुसपला म्हणून चेड्यागे माय पाय आतां डेली तोंड मारताय. आनी तेका सुने गेले मागीर आत्या आसलो कत्ते कोण सांगताय, सून येसोली तेसोली मग गाल्फा आसले आनी कितें मारताय मसालो, आनी भायर आसल्या ह्या जेवतरी फोन येतरी आनी कितें सांगताय. हें सगळें नाका आसलो खबरो मागीर चेड्या कान भोत्ताय. एशें जातात. हें कोणागे मिस्टेक आतां माय पाय गेली, सगळी मिस्टेक हिंगा माय पाय गेली. तुमकां सांगता माय पाय कोणें बोट दाखयलो ना अजून. माय पाय गेली मिस्टेक मग भुरगीं एश जालें, हो चेडो एश जाला. माय पाय कित्याक आयकों पावलो तो, कित्याक तेज्या काळजान देवागे मोग ना, तेका माय पाय फोट मारताय त्यो तेका कोण नाय, आपल्यागे बायलेचेर तेका विस्वास ना. माय सांगताय, माय चाळी सांगताय, पाय चाळी सांगताय, तो चेडो आयकोता थिंगा खूंय आहा थिंगा भायर कामाचेर, हो गोंय देखून कामा जाल्यार कामां सायत्री म्हाजी सगळे चेड्या नाका आसलो काणी सांगताय बसून. कित्याक तेंका तेंचे मोती आहा दुसपट घालपाचो देव ना न्ही तेंच्या मोतीन, तूं देंवचार भरलो हाको जिवितां. मागीर तेश कोन दुसपट घालपाचो चेड्याचे, चेड्या कडेन फामिली दुसपट घाताय ती चोय. हेका लागून जेजून सारकें बरयलो आहा, तुमी काजा जात्री माय पाय तुमकां लाग नाय म्हणून. कितको लाग नाय ती हेका लागो तें माय पाय गेलें उतरां नाय जाल्यार तुमगे जिवीत पेडा जाता हेंचोय. तुमी आतां सुकी घोराबो मग कांतार म्हूण येयली तुमी, आतां घोराब कितें जाता, तो तुफाना सांपडला, सगळीं उचांबळ जालें, कोण एका पीन माता तेका पीन माता, सगळीं पीन माताय. असो आड्यार आमकां घोराब दिश्टी पडटाय ना न्ही, दिश्टी पडटाय. हें मातशें आमी बंद करया. कितको बंद जातलें आतां हो चेडो आनीक चेडूं तुमकां सांगिलें ती वयताय मॅरेज कोसा वयताय, तेजो कुमसार जाताय, कुमसार बरें जायना जाल्यार आनी एक फावट कुमसार करया, कितें लिपयलें जाल्यार काजा जात्री करया, केन्ना करया. आनी आजून मुगे हें देखून मेळटली तुमगे तो कितें कुमसार जायनासतो मोती कितें आहा तें वचोन पाद्रीको कुमसार जाय, सारकें इम्पोर्टंट. जेन्ना कुमसार कोमेस जाताय तेदोन जाय. जेजून तुमकां ऑलरेडी बक्षिलें, पूण हो साक्रामेंत आहा तो साक्रामेंता उद्देश आमी क्लियर जावपा जाय. आनी तेज्या पयलीं देखून तुमी दुसऱ्यांक कितें आहल्यार भोगशाय, जोरी तर तुमी जिवितांत कितें वायट केलां, कितें चोरलां, कोणागेलें कितें खायलां, नागयलें, ओर कामाचें देखून तुमी पागार ओवर टायम एक्स्ट्रा लायला, ओर कंपनीतूं कितें आत्मान हाडला चेड्यांनी, आनीक येश कोन तो तुमी तुमगे घोराब घडोवंक कोताय ट्राय कोताय जाल्यार वाडोवपाक, हें तुमगेलें सगळें वायट, हें सगळें ब्लॉक जिवितांत, हें वायटाचें वायट. मागीर तुमगे भुरगीं चोरून शिकतलीं, म्हाजी म्हाजी किर्मिनोर जातली, तेश कोन जाता तें. म्हाजी माय पायगे तो असो संवय हात मारपाची ओर रॉंग करपाचें, कोणा पीन मान तेगे कामाक हाडपाचो, हेसोलें आमगे कॅथलिकां हेसोलें ना. आमकां देवान न्हू सारकें किंग ऑफ किंग्स रचलें आमकां, दुसऱ्या पोटाचे खोंट मान आमी वयर सरपाक गरजूच ना, आमी दुसऱ्यांक आदार दिवपाचो. दुसऱ्यांक कोण हाला पडलें, कोणा दुसरें स्वतायता तेंकां आमी बरी करपाची, तेंकां आदार दिवन तेंगेलें काम आमी सांबाळपाचें, काम गेलें जाता देखून तेंकां दुसरें काम आमी दिवपाचें. तुमी हे चेड्या चोवन नाटाय, हें कोताय घर बांदताय, कितें बोटीचे सोरींक ताय अर्दे आनी कितें सिगरेटींक ताय, हें कितें आतां हें तुमगे जिवितां बरें येतलें? ओके, कोण ओवर टायम कोताय कितें एक्स्ट्रा कोताय बरें म्हण तूं कोणा केंस माताय कितें आहा म्हणटा तें बरें आहा म्हणटा, तितूं वायट कांय ना, तें तुगेलें एक्स्ट्रा पयशे तूं तुगे काम कोता, कामा भायर कोत्ता तूं, ओके तें प्रॉब्लम ना, तितूं कांय प्रॉब्लम ना, तें हांव कांय म्हणना तुमकां. पूण ह्यो येसो सोरो, ड्रग्स आनीक सिगरेट्यो विकपाच्यो ह्यो आमगेले धर्मा न्हय, हें वायट. तेका लागून हेसो कितें पळय चेड्यान केलां आनी काजा जावपा आहाय ओर काजा जाली आहाय, आतां काजा जायन तूं 50 वर्सां देखून जाली म्हण तूं ओ अर्दें मरपा देखून आहाय, तारोड आमगे मन देखून गेले अर्दें जाणटे जायन, तेणें देखून जिवितां हें पळय कितें कोन येयल्याय जाल्यार तुमी कुमसार जाय, कुमसार जावपाक गरजें तें. आमी 60 वर्सां पयलीं फादर बोटीचे सोरी विकताले, सिगरेट विकताले आनी ह्यो नाका आसल्यो वस्तू पड कोताले, यार कितें इकिली म्हण तूं बऱ्यो वस्तू कांय प्रॉब्लम ना, पूण ह्यो वस्तू आमकां बॅन आहाय कॅथलिकांक. हें म्हळ्यार देंवसरा गेलें कोण कोण येयलो आहाय, तेका लागून तुमगे भुरगे अशें करून पाड जालें ती. आतां ते तारोड पड जाणटे जायन मेले ते देखून आतां कोण उरले जाल्यार हें मातशें हें करे वचोन कुमसार जाय. ह्यो वस्तू बारीक बारीक वस्तू त्यो तुमकां सोदा तुमी बिजनस कोताय मू, हें मातशें वचोन कुमसार जाय. आनी भुरग्यान हे भुरगे आतां पळय तारोटी आहाय, चड करून तारवार जाता तें गल्फा म्हणटा तुमी कोणा सोरी विकतले, तुमी कोणा सिगरेट विकतले, गल्फा बोटीचे बोटीचे जाय जाता तें हिंगा तारोटे सांगो तुमकां क्रुजाचे आहाय तेका, यार म्हणटू पॅसेंजराचे बी आहाय तेंका म्हणटू कितें ते ओवर टायम कोन्न कितें कोताय पयशे, ओके तें म्हणटू नो प्रॉब्लम. पूण कितें हें असो पड आड पड धंदो कोताय तेका लागून तेंचे वायट वसोता तेंगे जे घराचे आनी काजराचे, हें सारकें इम्पोर्टंट. तेका लागून तुमी सारकें सिंधान रावपा जाय आमी. चल मागीर उरलें तें फाल उलोवचें हेजें मातशें सगळ्यांनी चेड्यांनी मेन चेड्यांनी आतां तूं म्हणटा चेड्यां कितें आसलोलें हें चोय कितको तेंगेलें काजारे जिवीत वायट वायटाचें वयता तें, आनी उरलें तें मागीर हाल उलोवचें. Thank you Holy Spirit, आमेन. आतां आमी मागणें या रोजरां या, रोजारू सारकें गरजेचें. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी, आमेन. जेजूच्या नांवान बापाय मागणें कोत्ता तुका. आमकां सगल्यांक बरे भलायकीन दवर. कोवीड पिडा पयस कर. कुडीक बरी घोटायकी दी. सगळे सांदे बरे करून दवर. आमेन. जेजूच्या नांवान बापाय मागणें कोत्ता तुका. जॉन्सीचे फामिलीक बरे भलायकेन दवर. आमेन. जेजूच्या नांवान बापाय मागणें कोत्ता तुका. जेसीक आनी गॅलिटाक लंडनाक बरें काम दी. जायत्या पागराचें आनी घराचे लागीं. आमेन. जेजूच्या नांवान बापाय मागणें कोत्ता तुका. मांयची डायबेटीक बरी कर. कुडीक घोटायकी दी. आमेन. जेजूच्या नांवान बापाय मागणें कोत्ता तुका. कॉलेताक शिकपाक मोत दी. बिंडाचें दुयेंस बरें कर. आमेन. जेजूच्या नांवान बापाय मागणें कोत्ता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें कोत्ता तुका. तेवदोमिराचें हार्टाचें प्रॉब्लेम बरें कर. तेवदोमिराचें हार्टाचें प्रॉब्लेम बरें कर. आमेन. आमेन. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें कोत्ता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें कोत्ता तुका. हॅन्ड्रीक बोटीचेर बेगीन काम दी. हॅन्ड्रीक बोटीचेर बेगीन काम दी. आमेन. आमेन. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें कोत्ता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें कोत्ता तुका. सुकोराचे फामिलीक बरे भाशेन दवर. सुकोराचे फामिलीक बरे भाशेन दवर. आमेन. आमेन. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें कोत्ता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें कोत्ता तुका. मोरयाणाचे कान उगते कर. मोरयाणाचे कान उगते दवर. आनीक कुडीक घोटायकी दी. आनी कुडीक घोटायकी दी. आमेन. आमेन. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें कोत्ता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें कोत्ता तुका. जिपोट आनीक जोकींचे फामिलीक. जिपोट आनी जोकीचे फामिलीक. सगल्या देण्यांनी बोर. सगल्या देण्यांनी बोर. आमेन. आमेन. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें कोत्ता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें कोत्ता तुका. क्रिसाचें काम बरें करून दवर. क्रिस्ताचें काम बरें करून दवर. ताजें पगार वाडोय आनीक प्रमोशन दी. ताचें पगार वाडोय आनी प्रमोशन दी. आमेन. आमेन.